समील बाब, तुम्ही आयज त्या भुरगो जो दारगलचो ताका कितें एटॅक जालो, एसिड एटॅक कितें जालो आनी तो कितें तरी आतां हितून JMCन ताका एडमीट केलो. तुमी वचोन मेळोन येयले तर कितें आतां हालत कितें आसा? हांव आतांच जो सकाळी दारगळे हांगा एक यंग भुरगो म्हणजे 17 वर्साच्या भुरग्याचो जो एसिड एटॅक जालो तेजे नंतर ताका हॉस्पिटलान एडमीट केलो. हांव ताजे आतांच खबरेक ताजी विचारपूस करून आयिल्लो आसा. हांव ताका वॉर्डांच्यान ICUन शिफ्ट केल्लो आसा सद्या. आनी तुमी आज जर परिस्थिती पळय जाल्यार खूब वायट दिसता, अत्यंत वायट दिसता. कारण एक टिनेजर भुरगो म्हणजे जस्ट ताची लायफ आतां खरें अर्थान सुरू जाल्लें, त्या भुरग्याचेर अशा पद्दतीचो एसिड एटॅक जावप आनी आज आमी पळयता की आमची भुरगीं कितकी सुरक्षीत आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक आवय बापायक म्हाका दिसता हो चिंतेचो विशय आता की आमच्या गोंयान ह्या सरकाराच्या अंडर आमचे गोंयकार, आमची गोंयकारांची भुरगीं कितकी सुरक्षीत आसा हो मोठो प्रश्न म्हाका दिसता आज गोंयकारांक पडलेलो आसा. आनी दिन दहाडे एसिड एटॅक जावप ह्या भुरग्याचेर हें म्हाका दिसता सिद्ध जाता की आज गोंयान क्रायम रेट जी वाडलेली आसा मोठ्या प्रमाणान. तुमी आज जर पळयत जर मर्डर केसीस, मॉलेस्टेशन केसीस, अटेम्प्ट टू मर्डर केस, प्रॉस्टिट्यूशन, बाकीचे वेगळे वेगळे केसी तर आमी आज पळयल्ले आसा की मोठ्या प्रमाणान गोंयान क्रायम रेट वाडलेली आसा. हे खरेंच चिंतेचो विशय आसा. आनी म्हाका दिसता सरकाराक आनी खास करून गोंयचो मुख्यमंत्री जो होम मिनिस्टर आहा तो कितपर्यंत हातून लक्ष घालता हो गोंयकारां समोर आतां म्हाका दिसता प्रश्न पडलेलो आसा. कारण हें सिद्ध जाता की वारंवार की सरकाराक ह्या जी सुवेवस्था सरकाराची जबाबदारी आसता प्रत्येक गोंयकाराच्या भुरग्यांक जे खरें म्हणजें सुरक्षा दिवपाची सरकाराची जबाबदारी आसा तितून हो सरकार सपशेल फेल गेल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. आतां आमी पळयता समील बाब, सगळे जावं भुरगीं, जावं तरणाटे, जावं बायलो, जावं सिनियर सिटीजन, तेंचे सगळ्यांचेर आतां हे अत्याचार हिंगासर गोंयान म्हणल्यार जायत आहात, चालूच आहा. म्हणजे कोणूच सेफ ना हो हें दिसता. कितें तरी लॉ एंड ऑर्डरान कितें तरी हें आहा. सी सरकार म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द वर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन. म्हणजे कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन जे कॉलॅप्स जाल्लें आसा, फेलियर जाल्लें आसा. कारण हो सरकार इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक म्हाका दिसता माहीर आसा. म्हणजे इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्या बाबतींत ह्या सरकाराक म्हाका दिसता रेटींग कोणूय नंबर 1 दितलो. जशें तुमी म्हटलें की आज प्रत्येक घटक आमचो, ती भुरगीं जावं बायलां जावं आमी वयस्कर लोक जावं तेंचे कडेन आज खंय तरी एक भयभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. सरकारांतले मंत्री, चीफ मिनिस्टर हे सगळे आपापली खुर्ची वाचोवपाकूच म्हाका दिसता व्यस्त आसा. गोंयकारांचे हांकां अजिबात पडून गेल्लें ना. तुमी जर गोंय म्हणीत पळयत जाल्यार गोंय एक अशें शांतीमय आसलेलें गोंय, म्हणजे सगळें बरें वातावरण आसलेलें गोंय, सुसंस्कृत गोंय हें एका वेळार आसलें. पूण आज तें खंयच्या दिसून वयता. आज गोंयान जे क्रायम रेट दिसान दीस वाडत आहा ताका हो BJPचो सरकार जबाबदार आसा. कारण सरकाराक हें म्हाका दिसता कंट्रोलूच ना खुबश्या गोश्टींचेर. सरकार आपापल्या परीन जे बाकीचे इव्हेंट करपाक जाय, बाकीच्यो गोश्टी करूंक जाय त्यो वेवस्थीत करता. पूण गोंयकारांची सुरक्षेचे हो जबाबदारी घेतलो कोण? म्हाका दिसता हेजेर आज ह्या भुरग्याचेर एसिड एटॅक जालो ताजे परिणाम कितपर्यंत जातले हे खूब गंभीर आसा. कारण ही सादी गोश्ट न्ही. कारण तेजो फुडें जिवनाचो प्रवास आसा, ताजे आई वडिलांचें स्वप्न आसा. कारण प्रत्येक आजचो आवय बापूय आज संघर्श करता की भुरगो खंय तरी आपलो उज्वल ताजें भविश्य जावचें म्हणून संघर्श करता. पूण आज अश्यो गोश्टी जाल्या नंतर त्या भुरग्याचें फुडें भविश्य कितें, ताजी जबाबदारी कोण घेतलो? मुख्यमंत्री, होम मिनिस्टर सांबाळटना ताणें हें खरें म्हणचें हाजें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आज पळयता आमी ड्रग मोठ्या प्रमाणान गोंयान वाडत आसा. फाटल्या दिसांनी कोलवाळे खंय कोणी तरी ड्रग काडून, गांजा काडून खंय भितर मारलो. म्हणजे चल्लां कितें ह्या सरकाराचें? कोणाचोच कंट्रोल ना. म्हाका दिसता अशें एडमिनिस्ट्रेशन गोंयान केन्नाच पळोवना आमी. हें खरेंच चिंतेचो विशय आसा. गोंयकारांनी म्हाका दिसता दोळे उगडपाची गरज आसा. कारण BJP सरकार हो जाका आमी निवडून दिल्लो, लोकांनी निवडून दिल्लो, एक बरें सुशासन करतले म्हणून गेली तुमी 5-6 वर्सां पळयत जाल्यार गोंयची वेवस्था पळय कितें जाल्ली आसा. खंयच्याच क्षेत्रांत म्हाका दिसता गोंय आज खंय तरी प्रत्येक क्षेत्रांत फाटीं पडलेलें आसा. गोंय जे सदीत आमी म्हणटाले की क्रायम रेटीन सगळ्यांत लोवस्ट आसलें, आज जी क्रायम रेट सातत्यान वाडत आहा ती जर पळयत जाल्यार खरेंच मोठो चिंतेचो विशय आसा हो, अशें म्हाका दिसता.